मिसाचे बेटेक सुरवात दिवंक आमी गायन करुया ती टेन भोव बागी वोन मारयेची. भोवबागी वोन मारयेची आज आमी परब करता म्हण संतोशी काळजान सोर्वेस मोराक वाकांटा आमची काळजा मुरगोटा जिव्या देवाक वाजता आमची काळजा मुरगोटा जिव्या देवाक वाजता निष्कोळोंक ती सोंबोली पातकावीन तुजी येली देवाच्या जिवान बोली देवाच्या मोगान लासली आमची काळजा मुरगोटा जिव्या देवाक वाजता आमची काळजा मुरगोटा जिव्या देवाक वाजता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसो. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज खुशालकायेन आमी आंकवार मारयेच्या जल्मा दिसाची परब समारंभता. त्याच बरोबर आयज आमी आवयांचो दीस पाळटा. मारिया आमची सर्गीची आवय आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक व्हड नमुनो. दर दिसा आनी दर खिणां मारयेन देवाचे येवजणेक भरतेन गोवाय दिली. आपल्या जिवितान देवाची खोशी करूंक देवाक मानवतलें जिवीत ती जियेली. आपलो भावार्थ काळजीदारपणीन जियोन जेजूचो उपकार ती ह्या समाजाक जाली. तिचें जिवीत न्हय आमकां देख दिता, पूण क्रिस्ती तत्वां आमी आपणावंक जेजू गोवाय जावंक स्फूर्तेन भरता. देखून भाग्यवान जुआंव पावलू दुसरो म्हणटालो, मारिया जावन आसा परजळीत नोकेत आमची पावलां सर्गीचे वाटेक मारूंक. आयज मारयेचें जिवीत आमी आपणावून जेजूक आमी ह्या संवसारान गोवाय जावया. तिचे देखीन आमची पावलां आमी उबारून आनी आमचे हो संवसारी आवयांक बेसावांनी भरूंक ह्या सेवा धर्मांत मागोया. आनी सगल्यो आमच्यो चुकी देवा मुखार सोबी माजार धरून पातकांचें दूख धरून बोगसणे मागून सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती कुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Sonia kagutu
Sumia, sumia kagumutku. Muy magdefak usurgi ani shantita chaistan sosali sorvis pura deva sorgishaya sorbudvita deva papa ami tukan omoskal kurta ami tukan tinuasa tuja dolui bova paso ami duka wakanda Sumia Jesu Krista Bapa Eklas Buddha Sumia Deva Jishini Tu Sosara Chipap Kata Amshika Kutko Bapasha Pusrakosa Amche Magre Aikuge Kidak Puvi Ratnesagati Meu Bapache Moimi Jesu Christo Eklos tu Povi Eklos tu Ismu Eklos tu Permisor प्रार्थूया स्वर्गींच्या बापा आमच्या सोरवंडाराक मनशा सोयम दिवचे खातीर अगोणीत जानवाईन आनी मोगान बागेवन तांकवार मारेक तुवें जल्मा हांगा हाडली ओ तिचो जल्मांचो दीस व्हडा संतोशान आमी समोर उमता तुवें वेचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावार्थान बरोशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना Amen. भाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप बाबा भयणानो जी कोण ताचो मोग कोतात आनी आपले येवजणे पोरमोणे जे कोणाक ताणें आपयल्यात ताचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव ताच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो कित्याक जे कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान ताणें आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो साबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावन तांकां ताणें आदींच विचल्यान जे कोणाक ताणें आदी फुडेंच विचल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीकपण केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यान देवाचें उतर हे देवाचे गोडूपकार आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद बरी जावन म्हजें काळीज जबाब सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटा सर्वेस्परा म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां
बोव हो त्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां संगितां गायता. सभा सर्वेस्पर सभे हांव आनंदान मुरगोडटा. उद्गाराक उबी रावुया. Bagiti aku armari tukati manoli doen tu fen bisun kaluli do novia korarashi Hallelujah Sorvisspor तुमचे सवे आसू तुमचे मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवच्या आदींच ती पवित्र आत्मे उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिचे पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो दोरगोंद मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें उजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतली, कित्याक तो आपले परजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारां वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चुली गोरबेस जातली आनी तिका ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी म्हाका भाव भयणीदो, आयज व्हडा दबाज्यान आमी सायबीण मायचे आमचे सुर्गीचे आवयचो जल्म दीस संभ्रमता. सायबीण माय खंय आसा गाय? सायबीण माय खंय आसा गाय? आमी जायती जाणां म्हणटलीं आमच्या ऑल्तरीचेर आसा, जायती जाणां म्हणटलीं इगोर्जेनी पळय मुर्ती आसा, जायती जाणां म्हणटलीं आमी गुरुटो बांदून तिका गुरुटोन घालून दवरल्या. सायबीण माय काळजांत आसा आनी जेन्ना ती काळजांत आसतली तेन्नाच ती आमची आवय जातली. आवयची सुवात ऑल्तरीचेर न्हय, आवयची सुवात इगोर्जेन न्हय, आवयची सुवात गुरुटोन न्हय, आवयची सुवात काळजांत. कित्याक आवय म्हणटाच आमकां मोग उगडास येता आनी ही आमची सुर्गीची आवय आमचो चड आनी चड मोग कोत्ता. हाका लागून ती सदांच आमच्या सांगाता जियेता आनी तिच्यो परबो आमी व्हडा दबाज्यान संभ्रमता. आयज
तिजी परब आमी समोर उमतां तिच्या जल्माची परब. आनी तिच्या जल्माचे परबेक तिका कसलो गिफ्ट आमी दितले काय? कोणाचोय बड्डे जालो जाल्यार आमी गिफ्ट दिता. तिका 3 गिफ्ट आमी दिवया. पयलो गिफ्ट आमी तिका मान दिता ते भाशेन आमचे संवसारांतले आवयक मान दिवया. आमच्या संवसारांतले घरकान्नीक मान दिवया. संवसारांतले भयणीक मान दिवया. आनी संवसारांतले दर एक वस्तुरेक मान दिवया. तेन्नाच हे आमचे सुर्गींचे आवयक खरो मान मेळटलो आनी तिची खरी भक्ती आमी काळजांतल्यान कोत्तल्या आनी काळजांतल्यान ती आमचो मोग कोत्तली आनी आमकां आशिर्वादान भरतली. आमी तिका मान दिता ते भाशेन ह्या संवसारांत उस्तोऱ्यांक मान दिवया. उदीक करून आमचे आवय. आमी जायतीं जाणां तिची मुर्ती घरान ऑल्तरीचेर दवरता. तिचो ग्रुटो बरो व्हडलो बांदता. पूण आवयक मान दिवंक विसरता. मेले उपरांत फोणाचेर रडटा. 3 वर्सां पासून फोण बांदता मागीर काबार. संवसारांत आसतना आमच्या संवसारांतल्या आवयक मान दिवया. तेन्नाच हे स्वर्गीच्या आवयक मान मेळटलो. तेन्नाच ही स्वर्गीची आवय आमकां आशिर्वादान आनी कृपेन भरतली. दुसरो इनाम दुसरो गिफ्ट तिका आमी आयज दिवया तो म्हणल्यार तिणें केलें तें आमी करुया. कितें केलें काय तिणें सैतानाचें मस्तक माडयलें. तिच्या पांया तळा सैतानाक तिणें माडयलो. पातकाक तिणें माडयलो. आमी तर तिका खरो मान दितले. आमी ह्या संवसारांत जियेतना पातकाक माडोवन जिवया. पातक जाता तितलें पांयां तळा दवरुया. पातकाक आमच्या वयर काडचें न्हय. पातकाक आमच्या ओतोस्कोणान जागो दिवचो न्हय. पातक पांयां तळा माडोवया. तेन्नाच हे सुर्गीच्या आवयक मान मेळटलो आनी ती खुशाल जातली आनी तिच्या बड्डेक तिका बरो गिफ्ट फावो जातलो. आनी तिसरो गिफ्ट तिका आमी दिवया तो म्हणल्यार तिणें सांगलां तें आमी करुया. कितें सांगलें काय? जिवाच्या शेवटमानान दुसऱ्या विसवरान काना गांवांत लग्नाच्या वसऱ्यान तिणें सगल्यांक आमकां एक संदेश दिलो आनी म्हणलें तो सांगता तितलें करात. कोण तो गाय? तिचो पूत. जेजू सांगता तितलें तुमी करात. आनी ह्या संवसारांत जियेतना जेन्ना आमी जेजू सांगता तें करून जियेतल्या तेन्ना हे सुर्गीच्या आवयक बरो गिफ्ट मेळटलो आनी ती खुशाल जातली. म्हज्या भाव भयणींनो, आयज तिच्या परबे दिसाक आवयांचोय दीस आमी समोर उरता. तेन्ना कितें आमी करुया गाय? तिचो उमाव घेता ते भाशेन तुज्या आवयचोय उमाव घे. तेन्ना तिका आवडटलो. अशें जावं. देवाच्या उतराचेर नियाळ केले उपरांत सुर्गींच्या आवयक आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या जिवितांत कितें फावो तें मोल दिवंक जाणवाय घेतले उपरांत तेच सुर्गींचे आवयक फुडें घालून सगल्याच्या नांवान पवित्र सभेच्या नांवान कांय मागणी देवाक उबारता. सगल्यांनी ती आपली करून देवाक उलो करून मागचें. आयज गेरीत भाशेन कार्म सायबिणीची फिरगोजेची लिजोनारां कार्म सायबिणीचे फिरगोजेची आमच्या गांवची लेजोनारां ही परब समोर उमतात तेन्ना तांकां बरी भलायकी मागता. सोंपून गेल्यान तांकां सासणाचें सूख स्वर्गराज्यांत फावो जावंक मागता. आमच्या सगल्या आवयांक फावो तो मान कुटुंबांत मेळूं आयज आमी मागता. कोरोनाचे पिडेन सांपडलेल्या पासत ह्याच वेळार जायतीं हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी
इलाज घेतात क्वॉरंटायन जाल्ले आसात तांकां सगल्यांक बेगीनूच बरी कर म्हूण मागता. आख्या संवसाराक ह्या दिसांनी मारफार मोडफोड उजो घालप आमच्या गोंयांत मारेकार घडण्यो आनी क्रिमी घडप हें सगलें संवसारांत आयलोलें अदृश्ट काबार कर म्हूण जायते देश झुजाक तयार जातात तयारी करतात. भिरांत पडलेली आसा ही भिरांत पयसावंक मागुया. आयच्या दिसाक जायतीं जाण आपल्या जल्मांचो दीस समरुमतात तांकां बरें मागुया. हे सायबीन मायन तांकां आपले वेंगेन घेवन बाळगून राखूं सांबाळूं आपलो सांगात दिवं. सगल्या राजकारभार चलयतल्यां पासत मागुया. आमच्या धर्मांच्या फुडाऱ्यां पासत आनी भोव करून आमचे गोंयच्या ओत्मीक गुरूं पासत बिस्मां पासत मागुया. हें सगलें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाया तोयरेच्या वेळार आमी गायन करुया C37 तुज्या पोवीत दोळ्या मुखार पेज 44. तुझ्या पोवीत दोळ्या मुखार बापा एकूसून दोवो जेजू निर्मळ पुरगो तुझा हुंड्या भितर लिपतात कोणयो तुझी जेजू सोवे सोगली किरकोळपात की भुरगी तुझी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेंपे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे आमी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. हृदयच्या बापा, आयच्या दिसाक जल्मलोली बाग्योंत आंकवार मारियाम आख्या संवसाराचो बोरवासो मनशाचे सोडवणीचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश बरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक सोमेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. तुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
आमची काळजा उबारूया. आमी ती सोर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. हुंय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपोतवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकाणी आनी सोरथाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबेच्या समयार नित्यांक वार मारीत आमी नोमान करतना एकाच तळ्यान आमी तुका वाखाणटा. तुका वंदिता, तुजी किर्ती पोरगोठा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुझ्या एकल्याच पुताची आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो हो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती आनंदान गायता. Sorvespor tu, Nolbaranzo, sorvespor tu, Sorgani, Sosar, Polya, Tuja Voibova, Sorgi, Sorvesporashi navieta yata takasoy. Usorgi tukasoy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन खुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गुट पोर गोठुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एका सिदले बिगेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुझे मोरो पुरगोटा. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ताव. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितोमेंचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसिस्को आमच्या बागेवन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिथिमोगान वाडय. सर्वेस्परा सगल्या आमच्या फिरगोजीच्या सोपून गेलोल्या लेजावनारांच्या ओतम्यां पसत आयज आमी मागता. तुवें तांकां आपोवन व्हेलें. जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बाराबर ती मेलीन तशींच ताचे बाराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकांनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिचो पोती बागेवन सुसे, बागेवन दोन दुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन धीर घेवन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोश येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कर, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कर, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सगली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूस आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शोक वेताना आमी गायन करुया D30 म्हजें मासू खरें खाण. Moje masu korega sagun pole yat korsa kalsak tumsha lagliata maguyat musharokta kalsak tumsha प्रार्थया. प्रदेच्या बापायच्या दिसाक जल्मल्ली बाग्योंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवासो मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक उतरेकून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जियोंक सोमेस मनशांक फावो कोर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयच्या दिसाक परबे समयार सगल्यांक तुमकां आरांबोलचे फिरगोजकारांक सगळे गोंयकार भाव भयणांक आनी आयज खेरीत भाशेन आमची गांवची लेशोनारां जेन्ना ही परब समोरुमतात तुमकां सगल्यांक उनुनीत परबी आनी कुशालकायेची सायमांची परब हांव दितां. सगळे भाशेन आदार दितल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप
आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.